माथेवाच्या वांजेला वचर 16:21 सांगता. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 21 कितें सांगता ऐका. कित्याक जंय तुझें दिर्वें आसा खंय तुजें दिर्वें आसा, थंय तुझें काळीसी थंय तुजें काळीज आसतलें. आसा 12 जाणांची आमची दिश्ट खंय आसा. आसा 12 जाणांची आमची दिश्ट खंय आसा. आमच्या दिर्व्यांचेर आसा, आमच्या आस्तीचेर, आमच्या ग्रेस्काचेर, आमच्या दुडवाचेर, मात्र न्ही आमच्या बिझनसाचेर आनी खंयच्याचेर, खानाचेर, जेवणाचेर, न्हसणाचेर, फॅशनाचेर. मार्ताची दिश्ट खंय आशिल्ली आनी मरियेची दिश्ट खंय आशिल्ली. चिंतून पळया. मार्ताची दिश्ट खंय आशिल्ली आनी मरियेची दिश्ट खंय आशिल्ली. वाचून काड. लुकास वांजेला वचर 10 आनी वळ 30 आनी 8 जावन 40 आनी 2 पर्यंत. लूक चॅप्टर 10 वर्स 38 to 42. जेसू आनी ताचे शीस पॉयंट करून वेताना एक हळ्ळेक येवन पावले. थंय मार्ता नांवाच्या एका स्त्रियेन जेसूक आपल्या घरान घेतलो. तिका मोरी नांवाची एक भयण आसली. ही सोम्याच्या पांयां सरशी बसून ताची शिकवण आयकतली. सोम्याच्या पांयां तळा बसली म्हणटा तिची दिश्ट खंय आशिल्ली. हांगा मोरी जेच्या पांयां तळा बसल्या आनी तिची दिश्ट कोणाचेर आसा. आनी मार्ताची दिश्ट खंय आसा. मुखार ऐका. पूण मार्ता जायती सरबराय करच्यार पडली. सरबारायचेर आसा तिची दिश्ट. आनी आनी कामाचेर आसा तिची दिश्ट. वावऱ्याचेर आसा तिची दिश्ट. आनी कोणाची दिश्ट सोम्याचेर आसा ती शांतपणी आसा, कलतेपणी आसा, सादेपणी, भक्तीपणी आसा. आनी कोणाची दिश्ट ह्या संवसाराचेर आसा खालूबुलू जावन सैर भैर जावन आसा. कारण आज सबार पोटी आमच्या दिश्टे वरवीं आमी पडटा. देखून आज सबार जाण आमची दिश्ट कोणाचेर आसा देखून आमी ताजे तावन तिजे तावन तांचे तावन मोग अशें तावंगी, कुमोक अशें तावंगी, आदार अशें तावंगी आनी कितें अशें तावंगी. पूण तुजी आनी म्हजी आमची दिश्ट सरगार आसा तर, सिंहासनाचेर बसलेल्या देवाचेर आसा तर, किर्तन 120 आनी 1 वळी कितें सांगता. Psalm 121 वर्स 1 कितें म्हणटा. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. पर्वत म्हळ्यार सिनाय पर्वताचेर, सियोन पर्वताचेर हांव म्हजी दोळे उबारता. दोळे उबारचे म्हळ्यार, दोळे उबारचे म्हळ्यार दिश्ट लायता. खंय तावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परा तावन येता म्हजो जितली आदार. तुजी दिश्ट सरस्पराचेर तितलो ताजो आदार तुजेर. हे गुडास दवरा. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. खंय तावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परा तावन येता म्हजो आदार. ह्या फुडां तुमची दिश्ट मनशांचेर दवरी नाकात. ह्या संवसाराचेरय दवरी नाकात भाव भयणीनो.